गोंयकारांक आयज आमी आंबेडकर हाचे दिसा सगळ्यांक आमी विश करता आनी ज्या आंबेडकरान आमच्या इंडियेक जो कॉन्स्टिट्युशन दिला जो म्हाका दिसता वर्ल्डाचो एक बरोचो बरो कॉन्स्टिट्युशन ह्या बी आर आंबेडकरान जो पयलो लॉ मिनिस्टर आशिल्लो तेणेन आमच्या इंडियेच्या लोकांक दिलेले आसा. आयज रायट टू फ्रिडम, रायट टू फ्रेश एअर, रायट टू लायव्हलीहूड हे सगळे सेक्शनां जे आसा ह्या बी आर आंबेडकरान हे कॉन्स्टिट्युशन आमकां दिलेलो आसा. आनी जेन्ना लोकांचेर हल्लो जाता, जे लॉ ऑर्डर सिट्युएशन जाता, जो गव्हर्मेंट जो आसा जो कॉन्स्टिट्युशन राखना, तेन्ना एक बरो व्हडलो इन्सल्ट जाता ह्या कॉन्स्टिट्युशनाक. आयज आमी पळयलेले आसा की वास्को एक अननेसेसरी लॉ ऑर्डर सिट्युएशन जालेले आसा आनी ते लॉ ऑर्डर सिट्युएशन आमी आमचे काँग्रेस ब्लॉक काँग्रेस कमिटी एक स्ट्रॉंगली कंडेम करता. आनी जे लोकांनी हितून इनवॉल्व आसा तांकां कायद्या भितर कारवाय जावचे म्हणून हांव गोंयच्या सीएमाकूय मागतां. आनी अशेंच करून जे जे प्रोजेक्ट आमचे गोंयांत येता जे आमकां एज ऑपोजिशन आमकां रायट आसा जे लोकांक कितें बरें ना आनी जें कितें बरें जाय तें मागपाक.